सुमार 90% कर्मचारी वेचणूक ड्युटीचेर असले तरी वीज खात्यान कुर्टी फोणे वीज उपकेंद्रान बसयल्ल्या 63 MVA ट्रान्सफॉर्मराची चाचणी सुरू केल्या। गोंयांतल्या सुमार 70% लोकांक जांकां सुधारित वीज पुरवण मेळटाली तांकां पुराय लाव दिवपाचो हेत दवरला। नवो ट्रान्सफॉर्मर सुरू जाल्या उपरांत गोंयचे वीज पुरवणेन भर पडटली। वीज खात्यान आस्त उक्तायल्या। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। पोंडा स्टेशन इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट स्टेशनाचेर हांगा आतां 63 MVA ट्रान्सफॉर्मर बसयल्लो आसा आनी आतां ताजें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी हाजें टेस्टिंग सद्या चलता। हाचो फायदो इतलोच की जे आतां पयलीं लोकांक लायट जी कमी मेळटाली जे कमी हें जाताली ताका लागून हो जो नवो बसयला तो सगळ्यांक हाचे हातूंतल्यान बेनिफीट जातले, सगळ्यांक सप्लाय जातलें। आनी दुसरें म्हटल्यार कितें जी ज्या स्टेशनांनी लायट कमी पडटली त्या हांगसरल्यान ते डायरेक्ट सप्लाय करून तांकां मेळटलें। पयलीं जे ट्रान्सफॉर्मर आसले जे 50 वर्सांचे आनी 50 वर्सांनी आतां हे नवो ट्रान्सफॉर्मर बसयला आनी ह्या ट्रान्सफॉर्मराची बेनिफीट आनी 50 वर्सां जातली अशें तांचें म्हणणें आसा। दुसरें ही जी सप्लाय शिरोडा, धारबांदोडा, बांदोडा, इवन केरी ह्या जाग्यांनी जी स्टेशन आसा त्या स्टेशनांनी ते डायरेक्ट हे सप्लाय करतले फेल जालें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।